आंदोलन आयच्या संदर्भात जे जे लोक आंदोलन करतात किंवा आंदोलन करते अलॉंग विथ द LOP आणि बाकीचे MLA तांकां आंदोलन करपाचो रायट आसा हांव खंयचं ना म्हणना तांच्यांनी आंदोलन करचें बट आंदोलनाच्यो मर्यादा सांबाळून करच्यो तांच्यांनी पयल्यान पयलीं ताका सपोज आंदोलन आझाद मैदानाचेर करपाचें तांच्यांनी आंदोलन करचें प्रॉपर रिप्रेझेंटेशन तांकां ज्या हेच्या संदर्भात दिवपाक जाय थंयसर कलेक्टर आसा कलेक्टरा कडेन दिवचें टायम टू टायम तांकां कोणीच ज्या जाग्यार रिप्रेझेंटेशन दिवन ज्या जाग्यार उलोवपाक जाय त्या जाग्यार उलोवपाक कोणीच तांकां आडोवना पण अशा पद्दतीन एखाद्या मंत्र्याच्या घराचेर लोक घेवन वचप हें आनी कायदो आपल्या हातान घेवप हें योग्य न्ही आनी हे लोकप्रतिनिधीक फावना म्हणून म्हाज्या सगळ्या आमदारांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी आंदोलनकर्त्यांकूय रिक्वेस्ट आसा तुमी लॉ एंड ऑर्डर कायदो हातान घेवं नाकात आमदाराच्या घरा कडेन वचून बसूं नाकात तुमकां आंदोलन करपाचें आसा तुम्ही रायट प्लॅटफॉर्म आझाद मैदानाचेर तुम्ही आंदोलन करपाचें तुम्ही आंदोलन करात प्रॉपर रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें आहा म्हजो थंय कलेक्टर कंटिन्युअसली तांचे बरोबर आसा ताका दिवचें डिस्कशन ज्या फोरमाचेर करपाचें त्या फोरमाचेर तेंच्यांनी डिस्कशन करचें पण अशा तांकां कायदो हातान घेवपाक सोबना आनी विशेश करून लोकप्रतिनिधी जांकां वेगवेगळे फोरम आसा डिस्कशन्स करपाचे त्या फोरमाचेर डिस्कशन करचें सोडून तांच्यांनी अशा पद्दतीन कायदो हातान घेवप हें जर तांकां बिलकुलूच सोबना म्हाजी तांकां परतूय बी हांव स्ट्रिक्टली सांगता खंयसरूच कायदो हातान घेवं नाका तांच्यांनी डिस्कशन करपाचें त्या फोरमाचेर डिस्कशन करात ज्या विशयाचेर म्हणजे ते 39 उलयता आसत बाकीच्या हेचेर उलयता आसत तांच्यांनी वेळ पडल्यार त्या फोरमाचेर येवन डिस्कशन करचें म्हणून हांव सांगता की आमचे पुलीस संयम बाळगून आसा पुलीस इतको वेळ तांकां कंट्रोल करून आसा म्हणून पुलिसाकूय बी आपलो लॉ एंड ऑर्डर ही मेंटेन करपाक दियात कंटिन्युअसली वदळच्यान पुलीस तांकां सांगत आसतात की कायदो हातान घेवं नाका हेवटेंतल्यान तेवटेंतल्यान प्रत्येक वचून डायरेक्टली एखाद्या मंत्र्याच्या घरा कडेन वचप हें योग्य न्ही कारण इट पर्सनल प्रायवसी आसतली त्या खातीर तांच्यांनी डेकोरम जो आसा पळय न्ही हो डेकोरम मेंटेन करचो आनी आपलें आंदोलन जें आसा तें योग्य मार्गान लोकशाही मार्गान तांच्यांनी आपलें आंदोलन चालू दवरचें कोणी तांकां ना म्हणूंक ना लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक आज हांवें कॉन्टॅक्ट करूंक ना बट लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक स्वता तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा ताका कायद्याच्यो सगळ्यो बाजू खबर आसा आनी त्या खातीर आंदोलनूय कशें करप हें ताकाय खबर आसा खातीर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक अपील करता की तांच्यांनी डेकोरम मेंटेन करचो तांकां आंदोलन करपाचें तांच्यांनी आंदोलन करचें बट तेणी समजचें की ज्या मंत्र्याच्या घराचेर तो आंदोलन घेवन येता तो तेजो कलीग आसा हांगासर त्याची सेक्युरिटी डेट इज ऑल्सो द कन्सर्न त्याच्या घरात बाकीचे लोक आसा त्याची सेक्युरिटी ही पुलिसाची कन्सर्न आसा त्या खातीर आयज पर्यंत गोंयांत अशा पद्दतीन कोणाच्या घरार आंदोलन घेवन वचपाचें जावंक ना एकदां मुख्यमंत्र्याच्या तुम्ही ऑफिशियल बंगल्याचेर एकदा पयलीं हेच्या पयलीं आयल्या बट कोणाच्या घरा कडेन अशा पद्दतीन आंदोलन करच्यांनी वयचें न्ही आमी असेंब्लीचेर वता ठीक आसा तो पर्यंत एक आंदोलन करपाक एक तेंच्यांनी आंदोलनाचो नियम जो कितें आहा निदान तितके तरी डेकोरम मेंटेन लिडर ऑफ ऑपोजिशनान तरी दवरूंक जाय अशें म्हाका दिसता डिमांड करता की 30 परत एकदा सांगता हांव ताका त्यांनी वेळच्या वेळ पडलो जाल्यार विरेशान म्हाजे कडेन ह्या विशयाचेर उलयता विरेशान म्हाजे कडेन ह्या विशयाचेर उलोवचो 2 दीस पयलीं तुमकां कॉल केल्लो सर तेंच्यांनी हांवें 2 दीस पयलीं विरेशान म्हाका कॉल केल्लो हांवें ताका सांगलां की एखाद्या ऑफिसानूय बी म्हणजे हांवेंनूय ताका त्या वजेचेर सांगलेलें की एखाद्या ऑफिसान निवेदन दिवप ठीक हांगा पर्यंत ठीक आसा पण ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन दवरप हो गरजेचो आसा हांवें सांगलें की ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन दवरात ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन दवरचो दीसभर रातभर एखाद्या ऑफिसात इतके लोक घेवन बसून रावप हें योग्य न्ही आमी खंयचें निवेदन दिवपाक कोणी आडयल्लो निवेदन दिवचें त्या ऑफिसान आंदोलन करचें आंदोलन वेगळ्या जाग्यार वचून करचें की एखाद्या ऑफिसान रातभर थंयसरल्यो फाल्यां सकाळीं म्हणजे ऑफिसांतल्यो फायली जर चुकून ना जाल्यो आनी कितें जालें आसत आनी कोणाकूय ते कितें जालें आसत ऑफिशियल स्टाफाक जाल्यार त्या खातीर आमी आमच्या पुलिसांनी कंटिन्युअसली 12 वरां तांकां रिक्वेस्ट केल्या ऑफिसांतले भायर सरात की तुमी वेवस्थीत वचून भायर बसात ऑफिसाच्या भायर आंदोलन करात म्हणजे पुलीस म्हणजे मामलेदार ह्या सगळ्या जाणांनी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट केल्या आनी ताका रिक्वेस्ट करून सांगूनय बी तेणी आपूण स्वता सांगलां व्हिडिओचेर आसा ना आपूण भायर सरतना आपल्याक उखलून व्हरात म्हणून माझी ताका रिक्वेस्ट आसा की त्यांनी व्यवस्थित डेकोरेमाचेर जे आसा व्यवस्थित डिस्कशन त्याच्या कडेन डिस्कशन करपाची तयारी आसा आंदोलन जर पळयत जाल्यार ते वेगळ्या मोडणार गेला लोक थंय आतां इतले आंदोलन करताना आंदोलनाक दिशा दिवपाची गरज आसा लॉ एंड ऑर्डर आपल्या हातात घेवचो न्ही
बाकी जर कितें जायत आसत जाल्यार आंदोलन करते ताका रिस्पॉन्सिबल उरता त्या खातीर कायदो तेंच्यांनी हातांत घेवचो न्ही. अजूनय बी हांव म्हणटा आमचे पुलीस हांच्यांनी संयम बाळगला. हांवेनूय बी ताका कुल्ली सांगल्या की तांकां अजूनय सांगात की तांच्यांनी आझाद मैदानाचेर आंदोलन करता. आझाद मैदानाचेर तेंच्यांनी आंदोलन करचें. व्यवस्थीत वेगवेगळ्यो वाटो आसा हे जे डिस्कशनाचे त्यातून तेंच्यांनी हो प्रश्न सुट तांकां कायदो हातांत घेवपाक ताका कोणी सांगला. कायदो हातांत घेवचो न्ही म्हजें म्हणणें आहा. ताका जबाबदारी बी एलओपी आनी बाकीचे लिडर्स आसा. इफ जर कितें सिच्युएशन जालें तर ताका कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो. हांवें त्या खातीर सांगलां आंदोलन करते बी जबाबदार आसता. त्या खातीर आंदोलन करताल्यांनी तांच्यांनी ही कसलीच आंदोलन करताल्यांनी परमिशन घेवंक ना तेंच्यांनी रूट डिसायड करूंक ना तेंच्यांनी खंय वयतले सांगूंक ना. तरी सुद्दां पुलिसांनी तांकां प्रत्येक कडेन आडोवपाचो प्रयत्न केला. ओके अजून पर्यंत पुलिसांनी कोणाचेरूच म्हणजे कसल्याच पद्दतीचो कांयच करूंक ना. म्हणून म्हाजें सरळ तांकां सांगणें आहा की तेंच्यांनी आंदोलन योग्य मार्गाने करचें आनी आंदोलनाक जर वेगळी दिशा दिता आसत जाल्यार आंदोलन करते लिडर दिता हांव सरळ म्हणटलो. त्या खातीर तेंच्यांनी खंयसरूच न करता तेंच्यांनी योग्य आझाद मैदानाचेर तांकां करपाचें आनी आंदोलन थंय करचें. गरज पडल्यार पोलीस पुढची ऍक्शन घेणार. संयम कितलो वेळ पाळटले पोलीस म्हणून ताका सांगलां हांवें आफ्टर ऑल जर तेंच्यांनी हें केलें. आतां म्हाका एक सांग शेवटी सगळ्यांचें प्रोटेक्शन हें पुलिसांचें काम आसा. सगळ्यांचें प्रोटेक्शन. सीएम फाल्यां सकाळी चोशी वाटेंतल्यान एखाद्याच्या मंत्र्याच्या घराचेर चोशी वाटेंतल्यान लोक धांवून वता म्हणजे हें कितें हेका कोण जबाबदार. हेका आंदोलन करते जबाबदार आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी आमकां जी लोकांची काळजी आसा म्हाका त्या खातीर हांव लोकांकूय अपील करता की अशा पद्दतीन म्हणजे कोणीय भडकयता म्हणून भडकून वयचें न्ही. आंदोलन करपाक जाय आसतात. आंदोलन फाटले फावटी तेंच्यांनी आंदोलन करूंक नासलें. तेंच्यांनी 40 दीस आंदोलन केल्लें. योग्य मार्गान करचें आंदोलन. दोन दीस पयलीं टीसीपी मिनिस्टर स्वता सांगलेले कोरोनी बसोनी म्हणून हांव तांकां परत एकदां सांगता हांवें योग्य सांगपाचें इन्स्टिगेट केलें. न्ही बट दोतोर ती खंय तरी चूक जाली कशी दिसना. 45 हांवें मेसेज ग्रुपाचेर सगळ्यांक दिल्या. 39A तुमचे काय डिस्कशन अजून जाऊ ना तुमच्या मंत्र्यांकडे. लोक जाले कितें